आज GSIDC meeting आशिल्ली आनी GSIDC मिटिंगेंतल्यान एक दोन तीन जी डिसिजन्स जाल्या. एक आमी लोलया आनी पैंगिणी ह्या दोनूय पंचायती मदीं एक ब्रीज घेता, स्पेशल डिसिजन जाल्ली आसा. त्याच बरोबर aquamarine amusement park at Benaulim PPP मॉडलाचेर पयले फावटी अशा पद्दतीचो एक्वामरीन एम्युजमेंट पार्क आमी बाणावली हांगासर करता. ओके, तिसरी गोश्ट आमी लँडस्केपींग डी.बी. बांदोडकर मार्ग पणजे हाजें लँडस्केपींग घेता, ते CCP एप्रुवला खातीर गेल्लें आसा, NOC खातीर गेल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर आमी वेगवेगळे हायस्कुल्स आनी ती करीत आसा, पण ती मोठ्या प्रमाणात गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुल्स आनी गव्हर्मेंट हायस्कुल्स ही रिनोवेशनाक घेतलेली आसा. सगळ्यात बरी गजाल तुमकां सगळ्यांक खबरूय आसतली की पणजी सिटी ही स्मार्ट सिटी म्हणून सिलेक्ट जाल्ली आसा. ओके, गव्हर्मेंट प्रायमरी आनी हायस्कूल रिनोवेशनाक घेतला 300 घेतले आमी total, 300 government primary schools almost complete जायत येयल्यो. ताज्या शिवाय high schools, higher secondary that is different, आनी कॉलेजीस. कॉलेजीस आमी 5 बांदपाकूच घेतल्या सोड, भितरल्यो 2 कंप्लीट, 3 उरल्या, 3 चालू आसात. ओके, हायर सेकंडरी सगळ्यो मॅक्झिमम हेका घेतलेल्यो आसा रिनोवेशन्स. आनी आतापर्यंत आमी जवळपास 80 कोटी रुपया स्पेंड केले schools repairs, government primary schools आनी भितर थोडीशी हायस्कुल्स आसतली, ह्या रिपेराचेर स्पेंड केले. This 80 crores is spend 300 government primary schools आनी थोडी हायस्कुल्स. हायस्कुल्स म्हळ्यार एक्झॅक्टली फिगर ना, पण हे सगळे क्लब करून फाटल्या एक वर्सा आमी 80 क्रोर्स रुपीज स्पेंड केले.